एक असं ऐका तुमचं एक स्टेटमेंट ऐकायला मी कळलं की प्रियॉल बीजेपी क्लेमचा म्हणून बीजेपी क्लेम भारतीय जनता पार्टीन जितले जाग्यांनी सिटां आमी जी जिखल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कमळ डेफिनेटली ही सिटां आमची आसा. आमचो सिटींग MLA आसा. त्याच बरोबर राजकीय हातूंत भितर 40 मतदारसंघात आमी घट आसपाक जाय, गट रावपाक जाय, हें आमचें तत्व आसा, तें जातलें. सो आयज कितें जातलें आनी फाल्यां कितें जातलें ह्या गोश्टीचेर रावूंक. सो प्राप्त परिस्थिती भितर प्रत्येक संघटनेचें कर्तव्य आसा की हय आमी प्रत्येक मतदारसंघात आमी सक्षम आसा. भारतीय जनता पार्टी ही तळागाळांतल्या कार्यकर्त्यांच्या बळग्याचेर आनी लोकांच्या मोगाचेर इतले पर्यंत पाविल्ली आसा. सो प्रश्नूच येना न्ही. पण MGPचा प्रेसिडेंट काय काम करता सध्या तो आपूण मगो पार्टींतलो जें कितें तांच्यांनी उलयलां तें तांणी उलोवप कारण ते तांची ती स्वतंत्र पार्टी आसा. त्या स्वतंत्र पार्टीचें आतां सद्याच्या हातूंत भितर जें गठबंधन आसा म्हणजे गव्हर्मेंटान ते भागीदार आसा ते सरकाराचे भागीदार आसा. सो सरकाराचो प्रश्न वेगळो उरता. उरलें पक्ष म्हणून पक्ष हो 40 मतदारसंघात सदृढ सक्षम करपाचें काम हें अध्यक्ष ह्या नात्यान म्हाका करपाक जाय आनी त्या खातीर जितले मेहनत आनी आमकां जी घेवपाचें तें आमी घेतले. पण बीजेपीचा आमदार म्हणजे बीजेपी विल क्लेम प्रियॉल डेफिनेटली कारण सिटींग अरेंजमेंट जे कितें आसा ते टॉक्स मागीर जातले प्लस मायनस. पण आमचे भारतीय जनता पार्टीचें सीट आसा आमी आमचे खातीर मागतले डेफिनेटली. थँक्यू.